सरकार फुकट तांदूळ वाडटा सोसायटीवाल्यांचे खुस्तार. सरकाराच्या कारभाराक सोसायटीवाले विटल्यात. राशन फुकट वाटूंक फतवे काडटात मात हमाली येरादारीचो खर्च मेळना. सरकारान फुकट राशन व्हरपाचो खर्च दिवचो. ह्या वर्सा फुकट राशन वाडटले ताच्या खर्चाचेय कितें तें सांगचें. सरकारान गुजरात आनी केरळा प्रमाण पगार सुरू करचो म्हूण पेडण्या फाटोफाट बार्देशांतल्यानूय मागणी. बार्देशांतल्या सोसायटीवाल्यांचे सिव्हील सप्लायक निवेदन. कोवीड टायमाचेर आमी एज अ वॉरियर ते फ्रंट लायनीन आमी भितर आसले. आमी फायट केल्यात. लोकांक आमी घरा कडेन भितर व्हरोन पावयला. आमकां गोवमेंटान कितें तरी हें केलां केन्नाच आमकां एक एक्नॉलेजमेंट लॅटर भितर आमकां हें करूंक ना, अवॉर्ड दिवंक ना. एक्चुली आमकां गोवमेंटान दिवंक नासले. आमचे म्हाजे कडेन तरी थोडेच कार्ड आसा. थोडे कडेन 1,500 2,000 भितर आसा. 1,000 आमी इतल्या लोकांक केटर करता, इतल्या लोकांक आमी सप्लाय करता, फूड ग्रीन सप्लाय करता. गोवमेंटाचो कितें आसा पळय तो म्हणल्यार आमकां गोवमेंटानूय भितर कितें सजवंक जाय. आमचो डिमांड कितें आसा पळय तो सजवंक जाय. दुसरे स्टेटीन 25,000-30,000 स्पेशली केरला आनी गुजराटाक आजून भितर मेळटा. आमचो गोवमेंट कित्याक आमकां हें करता, सॅलरी दिना. आमच्या गोवमेंटाच्या मिनिस्टरा कडेन हांव कन्सर्न मिनिस्टरा कडेन मागता, अपील करता, तेणेन आमचो प्रश्न हो जो आसा पळय तो फॉवर्ड करचो सेंटराक. आनी आमकां पळय आमची मागणी पळय कितें आसा पळय ती आमकां सगळ्यांक दिवची म्हणून हांव इतलेंच मागता. सोसायटी आतां इतली 2019 सालांतल्यान 23 साल पर्यंत आमी फ्री कोटा दिता. ते 3 वर्सांचो फ्री कोटा जो दिला तो आमकां अजून कमिशन मेळूंक ना. कित्याक आमकां ताका खर्च येता. ट्रान्सपोर्ट आसा, मागीर तुका लेबर आसा, तुमचे शॉपाचें रेंट आसता. तें कशें फारीक जातलें आमचें? कित्याक आमकां डायरेक्टर, आमकां मिनिस्टर सगळे सपोर्ट करता. सगळ्यांनी आमकां सांगलां तुमचें मेळटलें, पण आतां मेळचें. आतां परत डिक्लेर जालां जानेवारी म्हयन्यान की आमचो फूल वर्स फ्री कोटा म्हूण. बरं, फ्री कोटाचेर बाबा आमचे कमिशन, आमचे चार्जीस, आपले ट्रान्सपोर्ट चार्जीस, लेबर हे आमकां मेळटले वो ना हेंय आमकां खबर ना. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फडते.